सांब पावलान तिमोथे बरयल्या दुसऱ्या पत्रांतले वाचप. क्रिस्ता जेजू दया आसा ती जिविताचे बसावणे परगट करूंक देवाचे कुशे प्रमाणे त्याच क्रिस्ता जेजूचो धर्मदूत जाल्ल्या हांवें पावलान म्हज्या प्रिती मोगाच्या पुताक तिमोथीक बरोवचें. देवा बापाची आनी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा दया आनी शांती तुका लाभो. म्हज्या पुर्वजांनी केल्या तशी हांवें नितळ अंतस्करणान देवाची सेवा करता. म्हज्या मागण्यांत दीस रात म्हणले बरे तुजो हांव उगडास काडटना देवाक हांव अर्गां दितां. ह्या पासत हांवें तुजे वयर हात दवरल्या वेळार देवान तुका दिल्ल्या देण्यांचे खेंड जळाशे कर म्हणून हांव तुका उलो दितां. देवान आमकां भिवंक करता तो आत्मो दिवंक ना, आमकां बळवंत मोगाळ आनी स्वानियंत्रीत करता तो आत्मो दिला. तर आमच्या सोम्याक आनी ताचो कैदी जाल्ल्या म्हाका साक्ष दिवंक लजा नाका. बगा देवाचे सक्तेचेर फाथयेवन सुवार्ता परगडच्या कश्टा वावटींत म्हजे सवे भागीदार जा. देवान आमची सोडवण केली आनी आमकां पवित्र जावंक आपोवणे दिले, आमच्या करण्याक लागून न्हय, बगार आपणे केल्ले मांडावळे आनी कृपे खातीर. ही कृपा वेळा काळा पुर्वींच क्रिस्ता जेजू मारिफात ताणें आमकां दिल्ली आनी आतां आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या दर्शना मुखांत्र ताणें ती उगडापी केली. ताणें मरणाची पदवी नास केली आनी स्थापीत केल्ले जिवीत आनी अमरपण सुवार्ते मारिफात उजवाडा हाडलें. हे सुवार्तेचे सेवेंत देवान म्हाका परगटणार धर्मदूत आनी शिक्षक नेमला. हेच सुवार्ते खातीर हांव इतले सकड कश्ट सोसून आसां, पूण हांतू म्हाका कसलीच लज भोगना. कित्याक हांवें कोणाचेर विश्वास दवरला तें हांव बरें जाणा आनी तो दीस येतलो पर्यान ताणें म्हजे ताबेन केल्ली भावार्थाची ठेवणी राखून व्हरची ताका थांक आसा म्हूण पातयेतां. देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. तुजेर सोम्या उबारता म्हजे दोळे. तूं सर्गी शिवासनार बसलाय, तुजे कडेन म्हजे दोळे उबारता. श्लोक. तुजेर सोम्या उबारता म्हजे दोळे. जशे साकरांचे दोळे आपल्या धनयांच्या हाताचेर लायलेले आसात, जशे साकरणेचे दोळे आपल्या धनिनेच्या हाताचेर लायलेले आसात, तशे आमचे दोळे सर्वेस्परा आमच्या देवान आमची काकुळत करीसर ताचेर लायलेले आसात. श्लोक. तुजेर सोम्या उबारता म्हजे दोळे. सामार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. उपरांत साधुसेव जिवानपण ना म्हणटाले ते जेजू सशी येवन अशे सवाल करूंक लागले. मेस्त्री, मोयजेन आपल्या कायद्यांत आमकां अशें बरोवन घालां, एकल्याचो भाव मरतना आपणाक भुरगें नासता आपले बायलेक सोडून वचत जाल्यार सरल्याच्या भावान ताचे विधव बायले लागीं लग्न जावन सरल्या आपल्या भावाक संतत उत्पन्न करी जाय. तर 7 जण भाव आसले, मालगडो एक स्त्रिये लागीं लग्न जालो आनी भुरगें नासतना मरण पावलो. दुसरो तिचे लागीं लग्न जालो आनी तोय भुरगें नासतना मरण पावलो आनी तिसऱ्यांनी तशेंच केलें. उपरांत एकल्या फाटल्यान एकल्यान 7व्यान पर्यान तिका लग्न करून घेतली, तरी एकल्याकय भुरगें जालें ना, शेकी सक्टां फाटल्यान ती स्त्री मरण पावली. तर मेल्ल्यांच्या जिवनपणा दिसा ती कोणाची बायल जातली? ते 7 भाव तिचे लागीं लग्न जाल्ले न्हय. जेजून तांकां जाप दिवन म्हळें, तुमकां पवित्र पुस्तकाची समजण येना, देवाचे सामर्थे विशयांत ती कळीत ना, देखूनच तुमी फटवून पडल्यात न्हय. मेल्ल्यांतले जिवंत जातास दादले तशे स्त्रियो सर्गींच्या आंजा बरे जातली, देखून तांकां लग्न आसचें ना. आनी मरण पाविल्ले जिवंत जातात म्हणले विशयांत मोयसेच्या ग्रंथांत जलत्या बोल्या विशयांत बरोवन आसा तें तुमी वाचूंक ना कितें? थंय देव मोयसे लागीं उलोवन म्हणटा, हांव देव आब्राहामाचो, देव इजाकाचो आनी देव जाकोबाचो. जिव्यांचो देव तो, मेल्ल्यांचो न्हय, देखून तुमी पुर्ते सुकोवन पडल्यात. देवाचे उतर हें. वाक्यांनी तुका क्रिस्ता.